पण आयज सगळे जाण कोयशा बद्दल खूबशे एलिगेशन करपाक लागलेले आसा आणि खंय तरी एलिगेशन्स ते म्हाजेर करपाक लागलेले आसा एझेम्बली आनी तांकां पूर्ण अधिकार आसा एलिगेशन करपाक कित्याक आय एम द रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी डेफिनेटली आय एम द रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी आमचो सगळ्यांचो एकूच स्टँड आसा की पोल्युशन हे कंट्रोल जावचें आनी तेज्या लागून म्हाका हालींच कावन्सिलरान मिटिंगे भितर तेंच्यांनी हो विशय काडलेलो आनी स्पेशली आमचे मुर्मा गोवाचे कावन्सिलर आसलेले जेंच्यांनी थंय उलोवप केलें आनी एक तेंच्यांनी अशें म्हणून दाखयलें की खंय तरी आमदारान फुडाकार घेवपाची गरज आसा मुरगांवच्या आमदारान येस ऑन दॅट स्टँड हांवें अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की हांव फुडाकार घेवपाक रेडी आसा आनी तेज्या लागून हांव मागता हे सगळ्या कावन्सिलरां कडेन जे आमचे मुर्मा गोवाचे आसा वॉर्ड नंबर 1 ते वॉर्ड नंबर 9 कित्याक आमी पयलीं एक एग्जाम्पल सेट करुया आनी तेज्या लागून हांव फ्रायडे ती म्हाका दिसता 1 मार्च डेट आसा 1 मार्चाक फ्रायडे दिसा हांव अपॉयंटमेंट घेता आमच्या एमपीडीचो चेअरमॅनाचो आनी वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 पर्यंत 9 कावन्सिलरान ते दीस थंयसर आमचे चेअरमॅना कडेन वयपाची गरज आसा डिस्कस करपाची गरज आसा तेज्या लागून 10:30 हांव तेंची सगळ्यांची वाट आमच्या सड्या ऑफिसान पळयतलो सगळ्यांनी सड्या ऑफिसान 10:30 येवपाचें आनी थंयसून आमी वांगडा आमच्या एमपीडी कडेन एमपीडीचे चेअरमॅनाक मेळपाक 11 वयपाची गरज आसा सो हांव मागता हे कावन्सिलरांक जर तुमकां खरोच इंट्रस्ट आसा तुमकां खरेंच जर आमचे मुरगांवचे पडलेले आसा जाल्यार तुमी मातशें इनिशिएटीव हांव इनिशिएटीव घेता तुमी म्हाज्या सपोर्टाक रावा फाल्यां गरज पडटा कितें वायट बरें जाता तें पळोवया आमी चेअरमॅना कडेन उलोवन नाजाल्यार मागीर 25 कावन्सिलरांक वांगडा घेवया तेच वांगडा आमच्या आख्ख्या मुर्मा गोवाच्या लोकांक वांगडा घेवया हांव कॉल दिता आख्ख्या मुर्मा गोवाच्या आनी खंय तरी हे पोल्युशन जाता हेजेर खंय तरी रेस्ट्रिक्शन घालपाक लागून आमी खंय तरी हेजेर प्रयत्न करुया बिश्टें एलिगेशन करनाका हांव इनिशिएटीव घेता आयज पर्यंत म्हाका दिसता खंयच्याच आमदारान अशी इनिशिएटीव घेवना आसतली हांव घेता आनी जे बाकीचे कोण वांगडी आसा जे उलयता जे म्हाका ब्लेम करता तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की अशी जी पॉझिटीव न्यूज आसा पळय तिवूय तुमी लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाची आनी तुमीय तेज्या भितर सहभाग जावचे कित्याक बेश्टें एलिगेशन करून कांय जावपाचें ना तेज्या लागून हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता सगळे कावन्सिलरांक वॉर्ड नंबर 1 ते वॉर्ड नंबर 9च्या कावन्सिलरांक 10:30 फ्रायडे दिसा म्हाज्या सड्या ऑफिसाचेर मेळया आनी 11 हांव अपॉयंटमेंट एमपीडी चेअरमॅनाचो घेता मातशें तुमी अवेलेबल रावा तुमी कोण येयना सुद्दां जाल्यार हांव स्वता चेअरमॅनाक मेळपाक वयतलो